बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 70 आणि 2 वाक्य 18. Psalm 72 verse 18. सदैव जावन सर्वेस्पर इस्रायल असो देव, तो एकलोच करता विजमिता. सदैव जावन ताचें नांव महिमेवंत सदांकाळ, ताच्या वैभवान बरो सगळो संसार. आमेन आमेन. मोगाच्यानो, ह्या सकाळींच्या आराधनांत वांटिली जातल्या तुमकां सर्वांक हांव मोगाचो येवकार मागतां. सर्वेस्पर आमच्या जिवितांत विस्मिता करता आनी ताची दैवीक सकत आमचेर पाठयता म्हणलें मानून घेवन ह्या आराधनांत भाग घेवया. गावून गीत दैवी गायना बुकांत हांव तुजो मोग करता सोमया, तुका अर्गां दिता सोमया. गीत संको ये 17 पेज 28. तुझो मोग करता सोमिया, तुका अर्गां दिता दनिया. तुझो मोग करता सोमिया, तुका अर्गां दिता दनिया. तुझो मोग करता, तुका अर्गां दिता, मुजो सोमी मन मानून घेता. तुजो मोग करता, तुका अर्गां दिता, मुजो सोमी म्हूण मानून घेता. मुझा सोमिया मुझा देवा, मुझा सोमिया मुझा देवा. मुझा सोमिया मुझा देवा, मुझा सोमिया मुझा देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. आराधन हांव करता सोमिया, सर पडून वंदिता दनिया. आराधन हांव करता सोमिया, सर पडून वंदिता दनिया. आराधन हांव करता, सर पडून वंदिता, मुजो सोमी म्हूण मानून घेता. आराधन हांव करता, सर पडून वंदिता, मुजो सोमी म्हूण मानून घेता. मुझा सोमिया मुझा देवा, मुझा सोमिया मुझा देवा. मुझा सोमिया मुझा देवा, मुझा सोमिया मुझा देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. तुझी स्तुती गाता सोमिया, तुका महिमा दिता दनिया. तुझी स्तुती गाता सोमिया, तुका महिमा दिता दनिया. तुझी स्तुती गाता,
तुका महिमा दिता म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता तुझी स्तुती गाता तुका महिमा दिता म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा हालेलुया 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 Hallelujah, Boglam Dukan Sumya Jesu. Hallelujah, Stuti Manani Moya. Hallelujah, Sada me Dukana Varta Sumya Navandita. Tujhe Stuti Gata Aichari Sabasu. Aichari Sabari Valai Kini Lila Pasu. Amcha Jivitan Sarvadati Jashirvada Utlila Pasu. Dukam Yarganita Sumya. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Hallelujah. इम्मानुवेल देव आमचे संगता म्हणल्या प्रवाद्या मारिफात केल्ल्या बसवणेक लक्ती जावन आमचे मदें वस्ती करूंक आयलेल्या मोगळा जेजो सर्व रितींच्या आदारा सोवे सर्व रितींच्या कृपे बेसावांनी बरोवन आमचे जिणेंत तूं प्रवेश जालोय संवसारांत बापा तावन उमाळचो मोग आम सर्वांक त्या बापा थंय एकवट हांवक तो फाटयलेलो जावन आसा म्हणल्या बसवणे मारिफात आमचे थंय तो बरोसो दृढ केलोय सोमया संवसारी राटावळी निमेतेर जावन संवसारी वंदवण्याक बुलोवन पातकाद्वारी बापाच्या मोगात हावन मेकळी जालेल्या आम्हा सर्वांक तुझ्या जिविताच्या समर्पणाद्वारे परत बापा लागीं राजी जावंक आनी परत तो मोग आमच्या जिवितांत जिविता पळयणार जिविताच्या सर्व संगतींनी अनुभव करूंक तुजो सांगात मोगळा सोमया तुवें आमकां फाटयलोय विशेष कृपा आनी आशिर्वाद आमच्या जिविताचेर वतून सदांच तूं हर एका परिस्थितींनी आमचे संगी आसाय आमचे बोवारी आसाय आमकां बोळ दिताय आमकां सकत दिताय म्हणलें दाखोवन दिवन आमच्या जिविता पळयणार बापाचो अपरिमीत मोग कितें जावन आसा म्हणलें निहाळोंक उलो दिलोय सोमया कीर्तन 70 आनी 2 वाक्य 12 तावन 13 Psalm 72 verses 12 and 13 कित्याक ताका उलो मारतेल्या गरीबाक दुर्बळ्याक आनी आधार नातलेल्याक तो पावतलो दुबळ्या धाकट्याची तो दया करतलो दळदिरांचो जीव तो सांबाळतलो मोगळा सोमया कीर्तनगराची ही उतरां कीर्तनगराची ही बसवणी जी इस्रायल परजेच्या जिवितांत पाठयलेली आज परत आमी ती उतरां उचारून निहाळतना तुवें संवसारी मिसावांत केलेलें सर्व बरेंपण
दिलेलो सर्व आधार आणि कृपा आम्ही निहाळूंक शकता सोमया. आणि कीर्तनकाराची ही उतरां सर्व रितीने आमची जिणी तूं वृद्धी करताय. आमच्या जिवितांत अभिवृद्धी आपणावच्याक आमी उंचायेच्या पावंडाक भावार्थी जिवितांत दृढ जावच्याक तूं तुजो कृपे आशिर्वाद आमचेर ओत्ताय. तो संगात आमकां निरंतरी दिताय म्हणलें तुज्या संवसारी मिसावा मुखांतर रुजू करून दाखयलें. मोगळा सोमया, आज तुजें तें वर्तेंपण नियाळून परत ह्या आराधनाद्वारे तुका दिनवास पाठयत आसतना ह्या आराधनाद्वारे म्हज्या जिवितांत तुवें केल्लें बरेंपण निहाळता आसतना कश्टांतल्यानो आनी वजन वावयतल्यानो म्हजे सरशी येया आनी हांव तुमकां विशेव दितलो म्हणल्या उतरां मारिफांत सर्व रितीनी जिविता पयनार अडचतेल्या हर एका भावार्थी लोकांक तुवें तुजेशी आपयलेलें उतर आनी मिसांव पयनाची भासवणी हांव नियाळतां सोमया. तुज्या संवसारी मिसावा मारिफांत तुजेर बरवसो दवरलेलें जिवीत अनुभव करूंक तुजो पाटलाव केलेल्या तुजेर पातयेणी दवरलेल्या तुजेर विश्वास दवरन तुजे तावन बरेंपण लाभता म्हण तुजेशी आयलेल्या हर एका लोकांक तुवें तो अवकाश पाठयलोय. तुजे तावन सर्व रितीचें बरेंपण लाभता म्हणलें बरवशा किर्ण लोकांच्या मती काळजांत उपजाशें केलें सोमया. आज तेंचो बरवशा किर्ण म्हज्या जिवितांत तुवें पाठयलेलें जिवाड करूंक तूं आपयता आसतना ती तुज्या जल्माच्या परबेक करची तयाराय भरपूर मापान बापा तावन व्हडसो तो अपरिमीत मोग म्हज्या काळजांत अनुभव करूंक म्हाका तूं कृपा लाभयताय. आज तुजो तो सांगात नियाळून मोगाळा सोमया आनी बापा तावन लाभसो तो विश्वासी दयाळ मोग अनुभव करूंक ह्या आराधनाक हांव आयलां. सदांच म्हजेर काकुळची दिश्ट कंसून म्हाका तूं बरें करता आसतना तुज्या सांगातपणान जिवीत वृद्धी जाल्ले उगडासाक हाडन तुजो तो मैपासी मोग कळमीत नातलो मोग कळमीत नातली दयाळाय आनी कणवळाई हांव उगडासाक हाडन केदें वरतें भाग तुवें म्हाका फावो केलाय म्हणलें जिवितांत नियाळून संतोषाच्या काळजान बरोवन उल्हास भरीत थाळ्यान तुका हांव वर्गां दितां सोमया. तुका हांव दिनवास पाठयतां सोमया. तुजी स्तुती हांव गातां सोमया. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, असल्या विविध संगतींनी सोमयान आमच्या जिवितांत देवा बापाचो कळमीत नातल्लो निरंतरी जिवाड जावन वाडसो मोग आमच्या काळजांनी पाठयला. तो सांगात आमकां ताणें दिला. सदांच आमची जिणी वृद्धी जायशें ताणें केल्या. खरी एक रितीन किरकोळ आमी तरी सबार रितींचे कश्ट आमी अनुभव केल्यात तरी ताणें आमकां सांडूंक ना बगार ताचे इशी हाडला आनी ताचो मोग आमी अनुभव करीशें केला. देखून ताका आमी अर्गां दिवन गावया गीत तुका नावाडटा येसुमिया वडवीक तुजी गाता. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको B83 पेज 80. तुका नावाडता येसुमिया वडवीक तुजी गाता. तुका नावाडता येसुमिया वडवीक तुजी गाता. तुझे नावाकंता तुझो मोग नियाळता. तुका हरसिता ये धनिया.
तुझे नावा कंता तुझो मोगनी आळता तुका हरसिता ये धनिया तुका नावरता ये सोमिया पडवीक तुझी गाता तुका नावरता ये सोमिया पडवीक तुझी गाता सोबीत संसारम मनशांक दिवनो हर एक रितीन आधार दिलेल्या देवा बापान मोगळा सुमिया तुका आमच्या जिवितांत पाठयलो विविध रचनांमध्ये देवान आमकां हर एकल्याक उंच उबारन सर्व रितीने तुझ्या मोगाची रूच आमच्या जिवितांत अनुभव करूंक मात्र न्ही संवसारार जिवच्या हर एका भावा भयणीक पाठोवंक कुटुंबांत तो जिवाळ करूंक आमी काम करच्या हर एका जाग्यार त्या मोगाची रूच दाखोवंक तुवें आमकां अवकाश दिलाय सोमिया सुबी संसार तुवें रोसलो फुलां फळांनी नेटयलो सोबी संसार तुवें रोसलो फुलां फळांनी नेटयलो विविध रचना मदलो मनशाकून सुबारलो तुझ्या सारक्यान रुपीत केलो विविध रचना मदलो मनशाकून सुबारलो तुझ्या सारक्यान रुपीत केलो तुका नावाडता ये सोमिया व्हडवीक तुझी गाता तुका नावाडता ये सोमिया व्हडवीक तुझी गाता मोगळा सोमिया म्हजें हें जिवीत तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन आसा निरंतरी म्हज्या जिवितांत कश्टातना म्हज्या मनशास्कत कांयक सांपडून तुजे थावन पयस सरता आसतना तुज्या मोगान म्हाका रावन धरताय तुजी दैवीक सकत म्हजेर पाठोवन म्हाका तूं खुरपेन बरोवन सदांच बरोवशा बरीत करताय सोमिया जिवीत म्हजें नासाच्या वाटेन न्हय बगार जीव अनुभव करतेल्या वाटेन सोमकोंक तुजो प्रेरकत्व म्हज्या जिवितांत जिविनी संतोष बरीत करच्याक तसो आदार पाठयते आसा देखून तुका हांव वर्गां दितां सोमिया म्हाका जिवीत तुवें दिले मोगळ कुटुंब फावो केले म्हाका जिवीत तुवें दिले मोगळ कुटुंब फावो केले क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जन्म दिवन वागले जीवन पावन केले क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जन्म दिवन वागयले जीवन पावन केले तुका नावाडता ये सोमिया व्हडवीक तुझी गाता तुका नावाडता ये सोमिया व्हडवीक तुझी गाता तुझे नावा कंता तुझो मोगनी आळता तुका हरसिता ये धनिया तुझे नावा कंता तुझो मोगनी आळता तुका हरसिता ये धनिया तुका नावाडता ये सोमिया व्हडवीक तुझी गाता व्हडवीक तुझी गाता व्हडवीक तुझी गाता मोगळा सुमिया तुझ्या जल्माचो संभ्रम चलोवच्या तयारेंत आमी आसाव आनी विशेष करून आयच्या दिसा पवित्रत्म्याद्वारी मुरयेच्या जिवितांत संपूर्णायक पावलेले योजन आनी जुजेन आपल्या मतींत दुसरी आलोचन उपजली तरी देवा बापाच्या योजना खालती मान घालचे द्वारी स्वीकार केलेले ते मिसांव इम्मानुएल देव आमचे संगता म्हणल्या आमचे मध्ये निरंतरी वस्ती करच्या तुका मोगळा सोमिया
अनुभव कर सावकास कर दिलो वरत्या बरोबर बरी तुजी एक प्रेरण दिवन आमकां मोगान एकवट आयली आनी तुवें तुज्या संवसारी मिसांव पळयनार बापा संगी संबंध दवरन ताच्या मोगाचें प्रतिरूप जावन कशें आमी हे संवसारी जिवीत सारयेत म्हणलें दाखोवन दिलें सोमया. आज म्हज्या जिणेची वरवणी हांव करता आसतना सबार रितीनी तुवें केल्लें बरेंपण नियाळोवन मुखार समकोवंक हांव आशेतां. मोरये मायेन आनी सांजुजेन आपल्या जिवितांत आयिल्लें पंत आव्हान देवाच्या योजनाक खालतीमान घालचें जिणये सन्निवेश हेर खंयच्याची पर्वा करिनासतना मानून घेतलें आनी आपल्या मतींत आयिल्लीं आडचिंतनां सांजुजेन नेगार करून देवाच्या योजनाक सरी जाल्लें चिंताप मानून घेतलें सोमया. सबार रितीनी आज म्हजी जिणी देव आमचे संगाता म्हणलें वंट आनी उचारचें मात्र सोडन सदांच तें काळजांत अनुभव करच्याक आनी ताका सरी जाल्ली जिणी जियोवच्याक चुकता सोमया. हे म्हजें संवसारी पैन सबार पावटी संवसारी वंदवण्याक लक्ती जाल्ली चिंतना निर्धार घेवंक अवकाश कर दितात आनी सदांच सबार पावटी मोगळ्या सोमयात हे मानून घेवन हांवें म्हजी जिणी जियेल्ली आसा. बावडतान वाडच्याक आनी तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जियोवच्याक तुवें म्हाका अवकाश दिलाय. पूण तुका सोमया आमचे मदें अनुभव करचें मागणें मिसाचें बलिदान आनी हेर आत्मीक आचरणाची निर्लक्ष्या सबार पावटी हांवें केल्या. ती महत्वाची न्हय म्हणल्या बरी बघून म्हज्या जिवितांत तें चिंता पाठोवन संवसारी संगतींक संवसारी वंदवण्यांत हांव लाभच्या संतोसाक थंयसर म्हाका बदवसो मेळटा दादोसकाय मेळटा सर्व संगतींनी म्हज्या जिवितांत वृद्धी जाता म्हणलें चिंताप हांवें आठयलां सोमया. आज मोरये माये बरी सांजुजे बरी तें समर्पण नीज रितीन करूंक तुका म्हज्या जिवितांत म्हजो शारोती म्हजो जिविताचो सोडवणदार म्हूण मानून घेवन संतोषान हें काळीज तुजो मोगो माळचें प्रतिरूप जावंक म्हाका आयच्या दिसांत कृपा दी जेजो. म्हज्या जिणये पळयनार सबार पावटी कश्टांच्या परिस्थितीक वळख जाता आसतना तुजो मोग भरपूर मापान बळवंत हातेर जावन म्हज्या जिवितांत येवं दी. सांजो जायन आपल्या जिवितांत देवा बापाचो सांगात आनी मोग बळवंत हातेर जावन आयिल्लें खंडीत जावन अनुभव केलें. त्या खातीर आपल्या जिवितांत पाळन आयिल्ल्या बावार्थांत वारी देवाचें योजन संपूर्ण रितीन मानून घेवंक तो तयार जालो. त्याच रितीन म्हज्या जिवितांत देवा बापाचें योजन संपूर्णायेक पावोवंक म्हाका कृपा दी. त्या खातीर ह्या वक्ता म्हजी जिणी हांव समर्पितां सोमया आनी गातां गीत समर्पितां जेजो म्हजें हें जिवीत सांडून पातकी जिणी नितळ म्हाका कर. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको E43 पेज 133. समर्पिता जेजू मुझे है जीवित सांडून पातकी जिणी नितळ म्हाका कर. समर्पिता जेजू मुझे है जीवित सांडून पातकी जिणी नितळ म्हाका कर. घे सोमया घे तू म्हाका काळीज मुझे दिता तुका. घे सोमया घे तू म्हाका काळीज मुझे दिता तुका.
एकसुरो हांव जाला निरस्पणांत वसा तूंच म्हजो बरवसो दी तूं म्हाका आसरो उजवण म्हज्या आत्म्याचो जिणयेंतल्या घडींत एकसुरो हांव जाला निरासपणांत वसा तूंच म्हजो बरवसो दी तूं म्हाका आसरो उजवण म्हज्या आत्म्याचो गे सोमिया गे तूं म्हाका काळीज मुझे दिता तुका गे सोमिया गे तूं म्हाका काळीज मुझे दिता तुका संसारी कुशाला एक सोमिया हांव बोल्लो तुका विसरून जियेलो पातकाच्या झाडांत हांव सांपडोन आसा सोमिया काकूत मुझे तूं दाखय संसारी कुशाला एक सोमिया हांव बोल्लो तुका विसरून जियेलो पातकांच्या झाडांत हांव सांपडोन आसा सोमिया काकूत मुझे तूं दाखय गे सोमिया गे तूं म्हाका जिवीत मुझे दिता तुका गे सोमिया गे तूं म्हाका जिवीत मुझे दिता तुका गे सोमिया गे तूं म्हाका कुटा मुझे दिता तुका गे सोमिया घे तूं म्हाका कुटा मुझे दिता तुका काळीज मुझे दिता तुका काळीज मुझे दिता तुका आमच्यो गरजो आनी ते सवान सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखारात आमी दवरया जल्मा दिसा बाबतीन देवाक आमची भाव भयणी आसरगां दितात प्रत्येक रितीन आयच्या दिसा जल्मा दिसा बाबतीन देवाक दिनवास पाठयतात कॅन्युट्रे गो बचपे 10th बर्थडे शार्विन गोन्साल्वीस कुवैट जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता पाउल डिमेल्लो ॲश्लिन डिसोसा दमस्कट्टे जिवितांतले हेर सबार आशिर्वादां बसोत आमची भाव भयणी देवाक आसरगां दितात देवाक अर्गां दिता शांती लोबो पुणे टावन देवाक अर्गां दिता वेरोनिका सिक्वेरा निड्डोडी टावन सालोरेसाच्या मनाक देवाक अर्गां दिता आर्नोल्ड यान्सन आनी ज्योत्स्ना कॅरोल पेरेरा सर्व आशिर्वादां पासो देवाक अर्गां दिता मरिया डिसोजा आपल्या दोळ्यांची सर्जरी बऱ्या रितीन जाल्ल्या पासो देवाक अर्गां दिता लिना नोरोन्ना वसई टावन देवाक अर्गां दिता क्लारा डिसोजा उर्वा टावन जिवीत ह्या संवसारांची येताना देवाचो आदार गरजेचो म्हणलें समजून घेवन सक्रामेंतांतले जेजू मुखार आपल्यो गरजो दवरता वैयक्तीक इराद्यां पासत प्रेमा ज्योती बेन्नीस तशेंच सेल्विना डिकुन्नाक एक बरें काम मेळचें पासत देवाचो आदार मागता जुलियेट डिकुन्ना तशेंच दैवीक उलोरेतीर मंदिरा तर्फेन दैवीक कामयल्यां पासत विविध रितींनी सेवा दिवच्या हर एका व्यक्ती पासत आमी आज देवाचो आदार मागता तांच्या जिवितांत सदांच देव तांणी करच्या सेवेक कुरपेचो वाळो वाळाशें करून दी बऱ्या भलायके द्वारी आनी कुटुंब सर्व रितींनी मोगाचे जावचे खातीर ताचो आदार पाठोवं दी म्हूण आमी मागता तशेंच हांगासर जावनासच्या रेतीरे पासत आदवेंताच्या इंग्लीश रेतीरे पासत आमी मागता रेतीरेंत भाग घेवच्या हर एका भाव भयणींनी तांच्या जिवितांत तो मोग ती कृपा अनुभव करूंक
देव तांकां आयच्या दिसा कुमो करूं दी म्हूण आमी मागता. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून ससनीक दायज सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. सोल ऑफ जॉन बॅप्टिस्ट कर्नेलियो, सोल ऑफ सोबीन डिसोजा एंड रेमंड डिसोजा दुबई, सोल्स इन पर्गेटरी बाय सेलिन नोरोन्ना दुबई, सोल ऑफ जेरोम डिसोजा किनिगोळी, सोल ऑफ फेलिक्स कॅस्टेलिनो रोजाय मँगलोर, सोल ऑफ बेनेडिक्टा डिसोजा एंड फ्रांसिस डिसोजा नियर मार्गा, सोल ऑफ मेरी डिसोजा पांगळा, सोल ऑफ जोसेफ फर्नांडीस विक्रोली मुंबई, सोल ऑफ फ्रांसिस डायस फर्स्ट माइन तल्लोर, soul of Father Bernard D'Souza Kirem, soul of John Baptist Saldana and Mrs. Christine Saldana Kanajar Karkala, soul of Maggie Matthias Nidodi, soul of Patrava and Sequera family members by Philomena Patrava Kirem, soul of Mark Pereira and Hilda Pereira, soul of Thomas and Catherine Pereira, soul of Antonio Fernandez and Monty D'Souza, soul of Jerome Pinto, Souls in Purgatory by Sylvia Di Costa Kuwait. ह्या आमच्या भाव भयणीक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष करून आमच्या जिणेन देवाची कृपा आयच्या दिसा वाडचे खातीर दिवे मोडया आनी सक्रामेंतांतले आशिर्वाद आमी मागून घेवया. हांव आल्बर्ट फर्नांडीस बचप्यांत हांव न्हू. हांव मुंबय वार्षिपार काम करनासलो, आतां रिटायर्ड जावन 16 म्हयने जाले गांवांत वस्ती. हांव बचप्यां बारान सोरो येवन आसलो. एक म्हजो पयलीं हांव इश्ट आसलो, तो हांगा येवन सोरोसून बरो जाल्लो. तो येवन म्हाका ताणें हांगाचे बॅलेट पेपर दिले आनी म्हाका म्हणलो अशें रेतीर आसा आमी या गी रेतीर म्हणलो. तर हांवें ताका सांगलें सद्याक आतां पिवन बसलो आनी पळय हांव चिंतता म्हूण सांगून. घरा गेलो कितें जालें आमकां गोतून नाका आमी चिंतले हांवें वेचे नाका पूण दीस लागीं आयले. सदां हांवें बॅलेट पेपर पळयतलो, मोती समाधान नातलें. म्हजें तूं गेल्या म्हयन्याच्या 5 तारखेर सरले. म्हजे म्हाज्या फेस्ता दिसा ऑक्टोबर 7 तारखेर जल्मल्लें. 7 तारखेर ताका मातयेक पायले आमी. तशें जाल्यार मोती बेजाराय आसली. घरा कोण नासली, म्हजी माय आसली. म्हजी येजमान भुरग्यां सांगाता थंय पेरमाई ताच्या म्हज्या दुयेच्या घरा दोगां भुरगीं आसात. एक 12 वर्सांचो एक 10 वर्सांचो. तांकां तांची सेवा करच्या खातीर थंय वचून ते रावले आनी तांची जबाबदार सोर आमचे आशिल्ल्या वरवीं हांव कांय म्हाका म्हणूंक जावना. म्हजी मातारी माई 93 इयर्स ओल्ड. तितलें रांदता तितलें करता घरांतले सडाव जावन, पूण तिका मांस मछली रांदूंक येना. बेजार जाता तिका. म्हजी सून येतले म्हणून राखून आसा. तरी पूण हांव थंय जावन चिंतलें मागीर पळया बरेंपण जाता जाल्यार कित्याक बरें जावन हांवें सरात हांव पयसोरांक हांवें प्रयत्न करीचे. मोती समाधान ना, न्हीदपण ना. न्हिदेन जाग जाल्यार मागीर न्हीदपण ना. कितें कितें सपनां येतात, नाकारी सपनां येतात. मोती वायट चिन्नां येतात. तशें हांवें जड निश्चय केलो आनी म्हज्या त्या फ्रेंडाक हांवें फोन कर सांगलें हांव रेत्री येवं रेडी आसा आयतार दिसा आमी दनपार या आम सांगून. तो म्हजो इश्ट आयलो हांगा रुमान थंय केलें आनी म्हाका म्हणलो हें नासता रावनाका. हांवें सांगलें बाय सरलां खंडी जावन येवन पावतलो म्हूण सांगलें हांवें. सोरो पिल्यार 1 हप्तो 10 दीस कंटिन्यू पियेतलो. सकाळ ना सांज मातशें जेविनातलो, उठोवंक जायनातलें. हात पांय वोन मागीर हांव बाथरूमाक आनी वेतलो. असली परिस्थितीर हांव जिवन आसलो. 16 म्हयने जावन म्हाका मोती समाधान ना. रिटायर जावन आयल्या दूर सरल्या पण आनीक मोती समाधान ना. म्हज्या घरान समाधान ना. हांवें आनी मागीर कितें म्हूण करचें. तशें घरा चिंतलें. मागीर हांव रेतीर बैसर आयलो. हांगा आयलो एक सुटा हांवें कुमसार जालो. ताच्या पयलें कावन्सिलींग जालो. मस्त म्हाका बरेंपण लागलें. इतलें म्हज्या मती समाधान जालें की आज तेल म्हाका म्हणजे वेळार म्हाका इतलें म्हज्या आंग पुरा कांपलें. चिंतल्यार कितें जालें की म्हूण इलेक्शन समज जालो. जेजून आवडलें म्हूण चिंतलें हांवें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पवित्र आत्म्यान भरलो हितून. पवित्र आत्म्याचो अभिषेक जालो. हालेलुया. अर्गाम बापा ओगळाप जेजू. जय जय पवित्र आत्म्या. हालेलुया. पवित्र आत्म्यान म्हाका भरलें म्हणून बगलें. हांव केन्ना मुखार येवचो मनीस न्ही. येत्त फावटी पळय हांगा आलतारी वाचप. हांव बचपें वाचता. बोंबय इगर्जेनी वाचपा बरें वाचून आसलो हांव कोंकणी मिसाच्या वेळार. हांगा वाचप वचून तो अवकाश मेळ्ळो
आनीक म्हाका हांव मुंबय हांव म्हज्या वणयेच्या भयणीच्या घराक रजेत सोनवार आयतार आमकां रजा आसली. थंय गेल्यार सराक हांगाच्यान मुल्कीच्यान मीस दवरतलो म्हज्या ताचो न्हवरो. तशें जाल्ल्यान आमी सदां हांगाचें मीस आयकताले हांव. तशें हांगाची म्हाका स्टोरी इल्ली सांगली. हांगा एकलो गिटारिस्ट आसा हांगा ते तांणी काजारकान दिल्या तेका हांगाची स्टोरी सांगली. मागीर म्हाका म्हणलो आब्बू फादराबाड लागीं गेल्यार तूं ताचे लागीं बेसो म्हाका पळयतात म्हज्या देण्यान ताका प्राप्त आसा. तशें जाल्यार ताका ताच्या माथ्यार हात धरून म्हाका कावन्सिलिंगाक तोत्तू फादराक म्हाका मेळ्ळो. बरें जालें. तेल मागणी त्याच फादराबाड म्हाका केली. म्हज्या मतीक इतलें मस्त समाधान जालें की आतां हांव चिंता की हांव तो एकदम म्हज्या जियेंत गजाप हांव ते कुठलो आनी म्हज्या मायकी हांव अर्गां दिता उपकार पडटा की म्हाका तिणें हांगा येवंक तेणें परमिशन दिल्ल्या खातीर. आनी प्रत्येक जावन ज्या सर्गीच्या बापाक हांव अर्गां दिता हांगा येवन हांव बरो जावन फाटी जेजू लागीं हांव सदांच मागता पोरतोन. जेजू हांव खाली हातांनी 5 kg निगाणी हांगा आयिल्लो. हात म्हाका भरुले तुज्या देण्यानी म्हाका भरोवन म्हजी मत म्हजे हात म्हाका भरून कशें म्हाका आपोवन हाडलें तशें म्हाका तुज्या देण्यानी भर म्हाका घरा व्हरून पाय बरी माये आनी जेजू म्हाका आपोवन हाडले भशेन त्याच मनशा मुखार घरा व्हरून पाय सांगून हांव मागून हांगा 2006 आज मुसेर रिट्रीटाक 4 पटी रेसिडेन्शियल केला. मागीर एवरी सॅटर्डे बॉम्बेतून हांव एलिझाबेथ डिमेला बॉम्बेतून उलयतां. हर एक पटी आयल्यार हांगा विजीट दिता. म्हज्या कुटुंबान मस्त बरेंपण जालां. हांव एक विडो स्त्री. म्हजे चेडवाक बरें शिकप दिवन बरें काम मेळ्ळां. ते मायक्रोसॉफ्टान काम करता आनी म्हजो जावय बरो मेळ्ळा. म्हाका बरेंकार पळयता आनी म्हाका देवान मस्त उपकार केल्यात. म्हळ्यार दुसऱ्यांक एक उपकार करचे जाले हे पेशंटाक यूज करचे जाले एक विडोवसांक एक तांकां एक हेल्प करचे जाले म्हाका मस्त उपकार दिले. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. प्रेज यू जिजस. थँक्यू थँक्यू थँक्यू. A37 संतोषान सोम्या मंदिरान जमल्या गीतां गावन मधुर तुका हरसिता. आमचे तुवे वोतुल्ल्या सरदेण्या पासो अर्गां भेटयता दिनवाशी काळजां. मेजूंक शकचे नांव तुजे उपकार जालाय सोम्या आमचे थंय उदार. काकूत आमचे वरती दाखयल्या मोगन तुज्या एक आमकां केला. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्तातय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो आज हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेश करून जेजूच्या जल्माक भोव लागशिल्ल्यान तयाराय करच्याक आनी मुखले दीस जेजूच्या जल्मा वरेग हर एक रितीन आमच्या जिवितांत जेजून आमच्या जिवितांत येवचें येणें हर एक रितीन आमी मोगान आनी दादोसकायेन स्विकार करच्याक पवित्र सभा आमकां अवकाश कर दिता. त्या खातीर संवसारांत देवान केलेल्या विविध गणितां मुखांतर आमच्या जिवितांत देवाचो मोग आनी देवाचें योजन नियाळोवंक अवकाश लाभता. पवित्र सभा आपयत आसतना आमच्या जिणेंत हो मोग देवान दिलोलो नियाळोवंक तयार जावया. आमच्या जिवितांत आदारिल्लें उणेंपण अस्कत कांय वळखून घेवन सोम्या मुखार घालती जावया आनी सदांच आमची जिणी भवाटान जियोवच्याक देवाचो आदार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. सर्व रितीने आमचे उणेंपण अस्कत कांय वळखून घेवन आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या बसत भगवान सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता.
सर्व पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुतकर, सोमिया काकुतकर, क्रिस्ता काकुतकर, क्रिस्ता काकुतकर, सोमिया काकुतकर, सोमिया काकुतकर. प्रार्थुया. देवा मनशा कुळाच्या रसणारा आनी सुडवंडरा तुझ्या एकल्याच पुतानिके नित्य अंकवारी कुशीन मनशा सैम घेवंक तुझी खुशी जाली. आमच्या मगन्याक दयेन कांदी आमचे मनशा सैम घेतलेलो तुझो मोगा सुपूत आपल्या देव सैमाची आमकां भागीदारां करूं. ह्या आमी मागता आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्रत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनात. आमेन. जेरेमिया प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, पळया येतले दीस उलयता तो सर्वेस्पर आनी त्या दिसांनी हांव दाविदाक एक प्रामाणीक कोंबरी उपजयतलो. तो खरो राय कसो शाणेपणान राज्य चलयतलो आनी देशांत न्याय नीत सांबाळतलो. ताच्या दिसांनी जुदाचें तारण जातलें आनी इस्रायल सुरक्षीत वस्ती करतलो. सर्वेस्पर आमची नीत ह्या नांवान ताका आपयतली. देखून पळया येतले दीस उलयता तो सर्वेस्पर आनी त्या दिसांनी लोक आनीक केदींच म्हणचो ना, इस्रायलितांक इजिप्तांतली भायर काडली त्या जिवंत देवाचो सपत बगार इस्रायलाच्या घराण्याचे संततीक उत्तरेच्या देशांतली आनी तिका ताणें दुस्पाटायली त्या सगळ्या देशांतली भायर हाडली त्या जिवंत देवाचो सोपूत अशें म्हणटालो. ती परत आपल्या देशांत वस्ती करतली. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती सासनाक वसतली. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती सासनाक वसतली. देवा नितीवंत फैसलाचें देणें तुज्या रायाक पाठय. राय कुंवर जावन आसलेल्या ताका न्याय नीत करचो अधिकार दी. अशें तो तुज्या परजेक नितीन सांबाळूं, दुबळ्या धाकट्यांक न्याय नितिकाल सोलोन व्हरूं. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती सासनाक वसतली. उलो मारतल्या दुबळ्या धाकट्यांक, गत आदार नासलेल्या गरिबांक तो पावतलो. अस्कत्यांचेर आनी गरजेवंतांचेर दया दवरन तांचो जीव तो राखतलो. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती सासनाक वसतली. सदैव जावन सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव तो एकलोच करता विजमिता. ताच्या महिमेच्या नांवाक जावन सदां काळ प्रणाम. पृथ्वी सगळी भरल्या ताच्या महिमेन. आमेन आमेन. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती सासनाक वसतली. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. इस्रायल घराण्याच्या फुडाऱ्या, तुवें सिनाय पर्वतार मोशेक कायदो दिलोय. ये आनी तुजे उसवायिल्ल्या हातांनी आमकां बचाव कर. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. मातेवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुया. क्रिस्ताचें जनन हे परी जालें. ताचे माते मरियेक जुजे लागीं करार जाल्लें, पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली. तिचो पती जुजे नितीवोन मनीस, तरी मरियेक आपाकीर्त हाडूंक ताका खुशी नातली. देखून ताणें तिका गुप्ती सोडची म्हणून चिंतलें. पूण ताणें अशी आलोचन केली तितलीच ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो, जुजे दाविदाच्या पुता मरियेक तुजी पतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भिये नाका.
कित्याक तिचे तें गर्भसंभव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. ती एक पुताक प्रसूत जातली, तुवें ताका जेसू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. हें सगळें घडलें पूर्ण जावच्याक प्रवाद्या मरिफा सर्वेस्परान म्हणलें तें. एक आंवकवार चली गर्भेस्त जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इम्मानुवेल म्हणून आपयतले. इम्मानुवेल म्हळ्यार देव आमचे संगता म्हूण अर्थ. जुजे न्हिदेंतलो उठ्ठस सर्वेस्पराच्या दुतान फर्मायिल्ले प्रमाणे केलें. मरियेक आपली पतीन म्हूण ताणें आपल्या घरा हाडली. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्तय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, इम्मानुवेल देव आमचे संगता म्हणल्यार उतरां मारिफांत आयच्या दिसा सोमी आमकां ताचें हाजीरपण आमचे बोवारी सदांच आसा म्हणलें नियाळूंक अवकाश कर दिता. मोरी आनी जुजेचें जिवीत आपयन तांच्या जिवितान घेतलेले निर्धार आयच्या दिसा देवाचें योजन संपूर्ण एक पावोवच्याक आनी देवाचें हाजीरपण ह्या संवसारांत जेजू क्रिस्ताद्वारी भोगच्याक अवकाश कर दिलेले नियाळूंक पवित्र सभा आमकां आपयता आसतना आमच्या जिवितांत सबार सन्निवेश आनी भावार्थाच्यो संगती आमी आमच्या जिविताक लक्ती जावन जियेता आसतना त्याच देवाचें हाजीरपण संवसारांत आमच्या जिविताच्या चालीद्वारे परगट करूंक सोमी आमकां आपयता. हर एक रितीन म्हजी स्वार्थी आनी संवसारी वंदवण्याक लक्ती जाल्ली जिणी केन्नाय देवाचें हाजीरपण उचारच्याक, देवाचें हाजीरपण हेरांक परगट करच्याक अवकाश कर दिना. तसल्यो संगती आयच्या दिसा सांडून जें संतोशाचें, दादोसकायेचें आनी कुरपेचें जिवीत कितें आसा तें सोमी हाडून येता तें आमच्या जिवितांत सदांच जियोंक आज आमकां करपा लाभता. देखून हे मेसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेश करून सोमियाचो आदार आनी सांगात आमी मागया. निरंतरी आपोस्तलांच्या जिवितांत, मोरयेच्या जिवितांत आनी तशेंच सांजुजेच्या जिवितांत ही पवित्र आत्म्याची कृपा विशेश आसली. पवित्र आत्म्याच्या ससायन सर्व रितींनी तांच्या जिवितांत देवाचें योजन समजून घेवंक, खालती मान घालूंक आनी तो निर्धार घेवन सदांच संवसारी अडखळींक वळख जायनासतना संवसारी पंथावनाक फुड करून देवाचेर भावार्थ दवरूंक साध्य जालें. तशेंच आमच्या जिवितांत येवची पंथावनां संवसारी वंदवण्याक लक्ती जावन पातकाच्या मेळेपणान बुडोवन रावूंक अवकाश येता आसतना ते विरोध करून सोमयातय एकवटलेली जिणे जियोवच्याक देवाचो आदार आनी कृपा आमी मागया. आमेन. गीत नंबर C15 C15. याजका संगता ओपून दिता तुका कानिकी आमची स्वीकार करून बापा लाभय आमकां कृपा तेनी सर्गीची. ये बापा दयेन गे कानिक आमची. ये बापा दयेन गे कानिक आमची. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक जिणेकी आपय सुबेजादा वा सर्वेस्पोर म्हणून घे. देवा आमच्या भोव पवित्र बापा, तुका भेटयता हांव ते बलये वरवीं आमी तुका मानो. मरणादीक सैम घेवन आमच्या मरणाचेर तुज्या पुतान जैत वेलें, तर ताच्या सस्नीक जिवितांत आमकां वांटो दी. हें आमी मागता आमच्या सोमिया जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो तुमचे सगळे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराती पावता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदर आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटले उतरावरत्या मोगान हांव कुवार मायेन ताका सांबाळलो जो हांव ताची वाट तयार केली आनी तो पावतच ताची वळख दिली आपल्या जल्माचे परबेक संतोषान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली ताका मेळो आमी सगळीं गितां गावन वाखाणणेची देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबरां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायतांव Povit, povit, povit dălbaraso servesc por tu Sărgani sonsa por la tuya voi baba O sergi tu ca jai jai Servesc por acena vieta ta ca jai O sergi tu ca jai jai O sergi tu ca jai jai बापा करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोद समर्पूंची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात बाबट तसो गुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आम सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव सर्वेस्पराक हे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमचे भगीवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जिवानपणाचो परवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव अहंकार मरिये देवाचे माय संगती भगवंत जुसे तिचो निश्कळवंत पती भगवंत धर्मदूत आनी सर काळीन तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जुजे फेर्नांडमेट्स यस्विडीच्या त्या सांता भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांती आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन
आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणेंत पडों दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर वाखांदांतलीं वाटय. कित्याक वडची पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनार. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमियाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेका शांती दियात. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी, संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या म्हाका म्हाका फावना, तुज्या उतरांत तुज्या उतरांत म्हाका म्हाका भलायकी भलायकी मेळटली. गीत नंबर D21 E21. काळीज मुझे बरला बड़ा संतोषा, जीवन पावन झाला तुझ्या येण्या. दितार गा तुका भक्ती नानी माना, क्रिस्ताराया धीमाका तू समाधान. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुज्या घरांत एकठांय जावन आनी तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवन तुजी कणवळाय आमी साकोंक पावल्या. आमचे सोडवणेची दबाजीक परब लागीं आसा, फावो ते भक्तीन ती परब संभ्रमूंक आमकां तयार कर म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सभे असो. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वसून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे वडकार. मन गीत नंबर G1. पळवून सोडवून दरा ये आमकां बाचाव करूं. तुर्तांत ये सोम्या बिरमोत आमची पाव. उल्हास पाव इस्रायेली आपले येता तुजो सोमी. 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 मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशिर्वादी आमकां. बेगीन कुसाचे कृपेन हेर आमकां आमचे देवा आमचे दिसपणांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी. आमेन.